गायज, आतां आमचे मुखार आसा जसिंता फेर्नांडीस आनी तें राशोल पंचायत इलेक्शनाक बसलां आनी तें आतां ताचे आमकां व्यूज आनी विजन कितें आसा तें आमकां सांगून दिवची. हांव राशोल पंचायती कॅन्डिडेट वॉर्ड नंबर 5. मुगे सिंबॉल एरोप्लेन. मुगे विजन आमकां हें कितें जें लोकांक स्किम्स बीन पावनाय त्यो पावोवपाक, जे लोकांचीं प्रॉब्लम्स आहाय तीं सॉल्व करपाक, आनी सोदां पयलींचें येताय. आमी न्यू कितें न्यू करया, न्यू कॅन्डिडेट आनी न्यू कितें करया आमचे विलेजी पासत. दुसरें म्हळ्यार तुगे इशूज कितें आहाय ते, लायक लोकांक इशूज आसताय चोय, सो ते इशूज लोकांक तुजे पयले दवरले, तूं कितकू सॉल्व करतले ते इशूजू? फॉर एग्जाम्पल ड्रेनेज प्रॉब्लम आहा आमकां आनी मॉस्किटोय जाताय आहाय ते, त्यो ड्रेनेज क्लीन डॅमेज आहाय त्यो सारकी करपा आनी क्लीनूय करपाच्यो. फॉर एग्जाम्पल फिशींगाक तितू लोकांक हें ना, एनकरेजमेंट ना गोवोरमेंटा कडच्यान, सो आमी तांकां स्किम्स दिवन सपोर्ट करपाक सोदताय. गार्बेज प्रॉब्लम आमकां गार्बेजी उडोवपाक जागना आनी ती गार्बेज उदकां वयता आनी फीश प्रोड्यूस जावपाक लॅस जालां. आनी लायट्स सगळे लायट्स एक दीस आसले एक दीस आसनाय, त्योय सगळ्यांक सारकी करून लोकांक ते बरें हें दिवपाक लायट्स बरी हें करपा येयली. ओके, तिसरी म्हळ्यार तुगे वोटर्स आहाय तांकां तुका कितें, तुगे तांकां मॅसेज कितें दिवपा सोदिता, तुगे मॅसेज त्या वोटर्सांक कितें दिवपा सोदिता? वोटर्सांक हांव म्हाका एक चान्स दियाय, हांव तुमचे पासत कितें बरें करपाक सोदतां, तुमगे प्रॉब्लम्स आहाय तें सॉल्व करपाक सोदिता, आनी एक 5 वर्सां म्हाका चान्स दियाय. सोदां तुमी तें पयलींचें हाडटाय, आतां एक चान्स दिया आनी आमगे विलेजीन कितें बरें करया, सगळीं प्रॉब्लम्स आहाय ते इशूज आहाय ते सॉल्व करपाचे, सॉल्व करून तांकां एक हॅल्प आनी तांकां हॅल्प करपा. थँक्यू जसिंता, तूं जें उलयलां तें मुखार कोत्तलें म्हूण आमी सोत मानताय आनी थँक्यू तुका, ऑल द बॅस्ट. थँक्यू.